आतां कशें आहा, हो गेलो की तेजो पेरंट्स हेका फोन करना, हेका फोन करना, आपणाचो चलो थंय आसा वांगडा रे, आसा काय म्हूण तुज्या. वांगडा आसा रे. थोड्यांच्या पेरंट्साचें कशें आहा, एकामेकांचेर डिपेंड रावता. आतां म्हाजेंच कशें आहा, म्हाजी म्हाजी काकी आहा ती डायरेक्ट फोन करता अमक्या भुरग्याक की बाबा मयूर तुमच्या थंय आसा रे मडगांव की ना, तें पयलीं विचारता. आतां हो गेलो, हेजो पप्पा हेका फोन करतलो, अरे तुज्या वांगडा स्वदेश आहा, हय आसा, हेणें आसा म्हटलें, खंय आहा तो, तो कितें काम करता, पूण तो थंय उरना. पूण प्लॅन बरो आसता. फोन येता दोन, पयलो फोन येयलो न्ही तो म्हाज्या वांगडा आसा खरो, आनी तेका सांगून गेला आनी खंय वयता म्हणून, तेका विचारा फोन घेवप ना, बाबा तूं खंय आसा, नाजाल्यार समज म्हाज्या वांगडा ना बी न्ही आनी म्हाजें नांव सांगून गेला तो आनी कोणा वांगडा गेला जाल्यार तेका बाबा फोन मारप आतां खंय आसा तूं, तो फोन कट जातकीर पेरंट्साचो कट जातकीर तूं खंय आसा, तो सांगता अमके अमके जाग्यार आसा, आपल्यान तुका सांगला. आं आतां आतां तेजी मजा करप, आतां तो म्हाका करता आं तशें, तो म्हाका करता म्हळ्यार हांव असो आनी खंय वयता जर बेश्टे तेज्या वांगडा गेलो, तेका पावयलो बिलो गेलो तो सांगता आपल्याक. सिद्धू म्हणटा हांगा एक आमचे Juice center. Juice सेंटरचो, सेंटरचो. तो कितें म्हणटा, आपूण सांगता आपल्याक सिद्धू कडेन व्हरतलो, कोल्ड कॉफी दितलो, तसलें उलयता, ब्लॅकमेल करता. पूण फक्त हेजो हेतू कितें सांगपाचो की पेरंट्सांक सुद्दां एकमेकांचेर ट्रस्ट आसता, हय. तो म्हाका बॉन्ड जाय लोकांचे मदीं, कित्याक हेजे पेरंट्सांक हेजेर ट्रस्ट आहा, हेजे पेरंट्सांक हेजेर ट्रस्ट आहा, हें आमी थंय शिकलां एकमेकांचेर डिपेंड जावन. थंय गे एकमेकांक वळखता, तेजे पेरंट्सांक वळखप लागता, आनी पेरंट्सांक हो ट्रस्ट घर बंद घरान खंयच मेळपाना, थंय येवपाकूच जाय, त्या फिल्डार येवपाक जाय. तेंच्यान कितें करता, कितें धिंगाण घालता, धिंगाणूच मरतलो, मस्तीच ती रातभर जागो रावप धिंगाणू, ती ती कितें करता भुरगे ते तेंच्यान पेरंट्सांक अक्षरशा येवन थंय पळोवपाक जाय. आनी थंय येयले की ट्रस्ट थंय येयले की तुका अशें विचारना बाबा तुका कोणें आपयला हांगा, तशें विचारना, ना. सगल्यांक सगल्यांक Welcome. दार उगडे आसा, सगल्यांनी येवचें तशें आसता. एन्जॉय करपाक जाय तुवें. आनी कितें आसता गर्दी पयली म्हणटकीर बाबा आनी मजा येता, बाबा हेंकां इतलो लोक आसा, कितें तरी बरें आसतलें, कितें तरी आसतलें युनीक अशें आसता. कॉम्पिटिशन लेवल वाडटा, Competition level वाडटा. बाबा हेजे कडेन इतली टीम आसा, हेजे कडेन इतली टीम आसा, पूण अशें वायटपण अशें कोणाचें ना, सगळे गट एकमेकांक गट, सगळे. फक्त कितें सेपरेट ना, तूं त्या ग्रुपान तूं त्या ग्रुपान. ते फक्त नांवाक डायरेक्ट ते एक आसा. जेवपाक कितें जाता नॉर्मली कशें आसता, हॉटेल बीन कितें मोजकीच ओपन उरता रातीन, जेवपाक आसता, अरे तूं ते जेवता आसतना एकूच टेबलार आसता, पूण जेवणा कडल्यान भायर सरता मागीर ते आपणाले टिमीक वयता, तो आपणाले टिमीक वयता, अशें आसा सद्या. पूण कॉम्पिटिशन खरें आसता म्हणटा पळय तें वाड्यार कशें आसता, एकूच वाड्यार आतां थंय एक नरकासूर गेलो, रोकडो हांगात लागीं लागीं एक 4-5 गेले न्ही, थंय झगडी, तुमच्याकून बरो आमचो नरकासूर जाला, आनी थंयच नरकासूर थंय नाचून नाचून तेंचे मदींच झगडी, तें कॉम्पिटिशन एक्चुअल खरें बरें आहा. एन्जॉय करपाक. हय.